नमस्कार येवकार तुमकां हांव एनकावंटर कार्यावळीन. सद्या स म्हयन्याचेर गोंयची निवडणूक पावल्या आनी एक मतदारसंघ आसा जाचेर सगळ्यांचें लक्ष लागून आसा तो म्हणजे सांगे मतदारसंघ. थंय इच्छूक खूब जाण जाल्ले आसा आनी वेगवेगळ्या पक्षांतल्यान येता. त्या वेळार थंयचे आमदार प्रसाद गांवकार हांणी घोशणा केली की आपूण घडये काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर उबो रावतलो. हाज्या फाटलें राजकारण कितें? प्रसाद गांवकार भिता आपूण पडपा खातीर काय कितें? आनी हेर गजाली जाणा जावन घेवपा खातीर आमी मेळटले प्रसाद गांवकारांक. देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून. पयलो प्रस्न आमी पळयलें की सांग्या सगळीं बोवाळ चल्ला हाली, कितलेशेच जाण इच्छूक जाला आनी भितर तुमी सांगले की आपूण काँग्रेसीन वचून आतां लढपाक रेडी आसा. कोणी सांगले काँग्रेस लढपाक? तुमचेच बायट चलताले, तुमचेच चालू आसा. आयज काँग्रेस गेल्ले तुमकां खबर आसा, 4 दीस पयलीं काँग्रेस पार्टीचे आमचे जे दिल्लीच्यान आयिल्ले प्रभारी आयिल्ले तांचे कडेन मागीर बरी उलोवप जाल्ले कडेन आसा, पॉझिटिव्ह टॉक्स जाल्ले कडेन आसा. आतां ताणें डिसायड करपाचें तिकेट आमकां दिवपाची काय ना, ताणें डिसायड करपाचें. तुका इच्छा आसा, तांकां इच्छा आसा काय ना? काँग्रेस जर तिकेट आमकां मेळचें जाल्यार आमी निश्चितच काँग्रेस तिकेटीचेर लढपाक. तुका इच्छा आसा? इच्छा आसा. कित्याक जाल्यार पयलीं जेन्ना तुमकां खबर आसतलें, हांव जाणें साधारण 2007 नंतर हांव काँग्रेस पार्टी कडेन जोडलो गेलो आनी ताजे नंतर तांच्या पार्टीचो यूथ प्रेजिडंट बी आशिल्लो. हांव साधारण 2012 थंयच्यान भायर सरलो. हेजें कारण कितें की थंय पयलीं सांग्यार जें आशिल्लें थंय काँग्रेसीन NCP डायवर्ट केली तिकेट आनी NCP थंय आमचो हें कँडिडेट बसयलो. परत 2017 ताणें परत काँग्रेसी तिकेट परत हांवें डिमांड केलो, पूण परत ताणें म्हाका त्या वेळाचेर दिली ना. ताणें परत सावित्री कवळेकराक दिलो आनी अशांतल्यान 2 फावटी भायर गेल्ले कडेन आसा. म्हणजे आतां तेन्ना 2012 हांव थोड्याच मतान हें जाल्लो, भायर पडिल्लो. 2017 हांवें म्हजी कितें आसा ती कॅपेसिटी हांवें प्रूव करून दाखयली आनी तातूंतल्यान आज फुडें हेजे फुडें जर काँग्रेस तिकेट काँग्रेसीच्या पार्टीच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांनी जर गोंयची आमची आसा सेंट्रलाचे हांचे ताणें बरो विचार केल्ले आनी तांकां जर सीट जाय अशें म्हणून तांकां जर दिसता जाल्यार ते निश्चितच ताणें म्हाका पयलीं तेणी कॉन्टेक्ट केल्लो. हांगा कशें आसा की खुबश्या जाणांक तोंडार जर दार मारले म्हणटा विजय पूण आपूण काँग्रेस नाका म्हटलेली तेन्ना अशें बी म्हटलेलें ताणें. सो तुज्या तोंडार दार मारून मारून तरी पूण तुज्या काँग्रेसीच कडेन कित्याक वता? तोंडार दार मारून मारून आसली पळय सगळे वडच्यान. तुमकां आयज खबर आसा राजकारणाचो योग कसो गेल्लो कडेन हांवें तुमच्या खबर आसा. गोंयाक खंयच्या पद्दतीन राजकारण चलता हेंवूय तुमच्या खबर आसा. आयज BJP सरकार गोंयाक चल्लो कडेन आसा. काँग्रेस पार्टीचो गेल्ले फाटी 17 सीट आयल्या नंतर सुद्दां ते परत 10 तातूंत ओडून गेले कडेन आसा. पूण तरी सुद्दां आयज लोकांचो जो एक कल आसा तो खंय तरी एक बरी सरकार मेळचें ह्या माध्यमांतल्यान लोकांचो कल जो आवाज येता तोच येता. काय एन्टायर सांगेचें जर राजकारण पळयत जाल्यार अशें दिसता की प्रसाद गांवकाराक खबर आसा आपूण इंडिपेंडंट उबो रावलो जाल्यार येवचो ना, कारण काँग्रेसवालो उबो करतले तो मता खातले, भाजपवाले बाकीचे खातले आनी कोण तरी दुसरो येतलो म्हणून ही स्ट्रेटजी ना. आतां कशें आसा तुमकां सरळ सांगता, आमी 2 फावटी इंडिपेंडंट इलेक्शन केलें. एक फाटी थोडेच मतान गेलो, एक फाटी जिकलो. तर दोनी फाटी इंडिपेंडंट करताना खंबीरपणान केलें आनी म्हजी कितें प्रूव हाडा ती प्रूव करून दाखयलें हांवें. कदाचित फाटलें इलेक्शन जिकलें नासलें 2012, पूण खंय तरी लोक म्हाजे कडेन स्टँड बाय रावले इंडिपेंडंट रावन सुद्दां. थोड्या मतांनी आमी गेले, खंय तरी म्हाका दिसलें की आमी कॅपेबल आसा आनी त्याच म्हणून परतय बी इंडिपेंडंट गेले. आमी कॅपेबिलिटी आमचे कडेन आसा आनी आतांय फुडें गेल्यार इंडिपेंडंट आमी जिकूंक शकता, हितून डावट ना. हितून डावट ना म्हागेलो, पूण कितें आसा लोकांक दिसता की आमी सगळे एक कडेन रावन करचें. शेवटी कशें आसा पळय, आतां सुद्दां आमी जर आज BJP विरोधांत जर कितें करता येतलें जाल्यार आयज आमकां गोंयाक खंय तरी एक कडेन येवन जे लायक मायंडेड लोक आसात तांकां खंय तरी एक कडेन येवन फुडें आमकां सरकार गोंयाक गोंयच्या लोकांक दिवपाक जाय आनी त्या माध्यमांतल्यान काँग्रेसीन जेन्ना अप्रोच केलो आसा आजी तांचे कडेन उलोवप जाल्ले कडेन आसा. जर ते थोडे फुडें तांचे कडेन इच्छूक आसा जाल्यार आमी तांकां विचार केला. सांग्यार तूं कोणाक तूं प्रबळ विरोधक असो धरता? सुभाष सावित्री ना, विरोधक विरोधक हे विरोधकच आसता. प्रबळ कोण आनी तुका सांगूं शकता विरोधक हे विरोधक ना. तातूंत भितर खुबशे तांचे कॉम्पिटिशन चल्ले कडेन आसा, तांचे भितर चल्ले कडेन आसा. तूं म्हाका वचपाचें ना कळ्ळें. हांव म्हजें कार्य कितें आसा तें गेल्ली 5 वर्सां 4 साडे 4 वर्सां आमदार जाले नंतर करीत आयले कडेन आसा. पयलीं करतालो, आमदार जाले नंतर करीत आसा आनी हाजे फुडें बी करतलो आनी ज्या कार्याची पावत म्हाका मेळटली. स्ट्रेटजी तूं करता आसतना चिंतला आसतालें की बाबा हो इतलें मत घातलो हाका BJP तिकेट केलें? स्ट्रेटजी म्हाजे भितर दवरपा न्ही, ती आज तुमचे भितर कसो ओपन करतलो. केलें तुवें स्ट्रेटजी? स्ट्रेटजी आमचे कडेन आसा. मेजला तुवें कोणाक कितली मत? हय, ती कशी मेजली म्हणल्यार कशें आसा म्हणजे पळयला कोण भारी आसा कोण कमी आसा हें पयले कडेन आसा आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी काम चालू आसा. आमचें भंय आसा तुका की आपूण येवचो ना म्हणून? दिसत ना तुका भंय म्हाज्या तोंडार दिसता? आतां ना इलेक्शना टायमाचेर. आं ना, भंय ना म्हाका. हांवें खंबीरपणे इलेक्शन केलें. जितलीं इलेक्शन केल्ले कडेन आसा ते म्हजे कार्यकर्ते म्हजे बरें मागपाच्या जे म्हजे बरोबर आशिल्ले हांकां घेवन आमी केल्ले कडेन आसा. गेल्ले 2012 जेन्ना आमी इलेक्शन केलें म्हजे कार्यकर्ते तशें म्हजे बरोबर रावले, परत आनी कार्यकर्ते एड जाले. हेजो अर्थच खंय तरी आमी खंबीरपणे रावन ते काम केल्ले कडेन आसा. भंय म्हणटा तो म्हाजी मनाक भितर ना. फुडल्या फावटी आपल्याक BJP नाका म्हणून तूं काँग्रेसी वटेन वता? ओवरऑल जें आतां आमी पळयल्ले कडेन आसा की गेल्लें हांव जेन्ना इलेक्ट जालो सरकार BJP घडलें आनी आमी खंय तरी लेट BJP सरकाराक आमी ताका तेंको दिलो की आमचेंय बी आनी थंय बी मनोहर भाई आसा म्हणून ताका तें दिवपाक आमी हें केलें त्या वेळाचेर. पूण ताज्या नंतर पोस्ट बी ताज्या नंतर गेल्यार पळयलें जाल्यार खंय तरी आतां सरकार ताळमेळ बरोबर बसलो कडेन ना आनी तातूंतल्यान दिसता की BJP सरकार फुडें येवपाक
जे अशें दिसना म्हाका. तुका आतां प्रमोद सावंताचें सरकार नाका काय भाजपा सरकार नाका? ना भाजपा सरकार नाका. तुका तेन्ना मनोहर पर्रीकर सरकार चलताले? ना मनोहर पर्रीकर ताजे हातूंतल्यान आमी करताले सगळें, कित्याक ताजे कडेन एक एडमिनिस्ट्रेटीव पार्ट आशिल्लो आनी आमी नवेच आमदार जाल्ले, कांय गोश्टी शिकपाक ताजे कडेन मेळटाल्यो आनी त्या माध्यमांत, पूण ताजी दुर्दैव आमचें अशें की ताजे भितर आमकां काम करपाची संदी मेळना चड टायम. ताजे ताकीचो कोणूच ना हांगा? ना सद्याक आयज तूं बीजेपीच्या त्या पार्टी भितर पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां तशें दिसना की मनोहर बाईक लागपाचो मनीस अजून पर्यंत कोण जालो. पॉलिटिकली मनोहर बाईक हें आशिल्लो ना, म्हाका खंय तरी रायवल आशिल्लो पॉलिटिकली, पूण जेन्ना आमदार हांव जालो आनी तांचे बरोबर काम करपाक चालू केलें, खंय तरी ताणें म्हाकाय बी वळखपाक चालू केल्लो अशें म्हाका दिसता. आयज ते आमचे भितर ना, पूण खंय तरी वळखपाक तिणें चालू केलें आनी बेजार जावन ताजो सपोर्ट काडलेलो. तो मागीर न्ही मनोहर पर्रीकर कसो वायट आहे सांगिता? ना तो मागीर मनोहर पर्रीकर वायट म्हणलें हांवें, तुमी म्हाजी बायट काडून पळयात, म्हाजी बायट काडून पळयात. ना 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 मनोहर पर्रीकर वायट म्हणलां हांवें, जें म्हाका हें दिल्लें कितें आमचें कॉर्पोरेशन दिल्लें, तें कॉर्पोरेशन हांवें फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो आनी तें फुडें व्हरतना मनोहर बाईची गायडलायन्स सगळें आमी सगळें केल्लें. एक ऑफिसर आमकां मेळ्ळें त्या टायमाचेर, एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो एक ऑफिसर आशिल्लो, तो टॉप मोस्ट ऑफिसर आसलो सक्सेना म्हणून, आनी ताजे माध्यमांतल्यान आमकां फुडें काम करपाची फायल मागीर गेलना. आनी त्याच टायमार मनोहर बाई बरो जावन पडलो, सादारण एक वर्साच्या नंतरचे तो बरो जावन पडलो आनी तेन्ना मागीर सगळें तशा तशेंच उरलें. सगळ्या इतिहासान हें जातलें की फस्ट टायम कोण तरी आमदार एका ऑफिसरा खातीर आपलो पोस्ट सोडटा? हय हांवें सोडलो, कित्याक तितूंतल्यान जेन्ना फायल मुवमेंट केलो मनोहर बाई तो एक्झॅक्ट प्रोजेक्ट जो हांवें कितें दिल्लो कॉर्पोरेशनच्या अंडर तो एकदम बरो दिशिल्लो. आनी आमची 14 तारखेर सादारण ज्या दिसा पयली फावट मनोहर बाई जीएमसी हॉस्पिटलांत गेल्लो त्या दिसा आमकां 3 ते 4 वरांचेर आमची मिटींग आसली सकाळी पयलींच आमची, आनी ती मिटींग आमची जावपाक पावला आनी त्याच्या नंतर मागीर परत तशेंच उरले कोणकडेन उरले. आनी त्या नंतर जी फायल गव्हर्मेंटाक घातली गव्हर्मेंटाक फायलच गेलो ना, ऑफिसरच हाडून दवरपाक लागलो. आनी तातूंतल्यान म्हाका मागीर विचारिल्लो की जे खुर्ची आमकां दिल्ली कडेन आसा, जी आमकां पोस्ट दिल्ली कडेन, त्या पोस्टाचेर उपयोग आमी फुडले 5 वर्सां भितर लोकांक दिवंक शकना जाल्यार ती पोस्टाचेर फक्त एक गाडी मेळटा, एक कॅबीन मेळटा आनी म्हणून घेवन बसपाक कांय करनाशिल्लो तातूंत, म्हणून तातूंतल्यान भायर सरलें. सरकाराकूय भायर सरलो? हय भायर सरलो, तेन्ना सरकारा मागीर भायर सरलां, पयलीं तें हें सोडलें आनी सरकारा पयर फाटलें दिसा भायर सरलें आमी. दुसरी गजाल म्हणजे मनोहर पर्रीकराच्या ताकीचो भाजपान कोणूच मनीस ना सध्या तो ज्या पद्दतीचो जे घेवन ऍडमिनिस्ट्रेशन घेवन बसलेलो किंवा ज्या पद्दतीचे राजकारण तेगे वेगवेगळे आशिल्ले, मागीर आमची रायवल आसा त्या टायमाचे पूण आशिल्ले पण ते ताकीक अजून पर्यंत त्या पार्टी भितर कोण तरी जल्म आयले. बरं, ते दुसऱ्या वटेन उलयतना त्या ताकीचो कोण आसा काँग्रेसी कडेन? दुसऱ्या वटेन जेन्ना उलयता आमी काँग्रेसी कडेन तेन्ना त्या ताकीचो कोण आसा तांचे कडेन? त्या ताकीचोच म्हणजे जेन्ना लायक मायंडेड लोक इकडेन येतात. आतां फॉर एक्झाम्पल दिगंबर कामतीन गेल्ले 5 वर्सां सरकार चलयल्ले, 7 ते 12 सरकार चलयल्ले कडेन आसा, खंयचोच लोकांक बारीक साधारण जे लोक आसात, जे सर्वसामान्य लोक आसा अशे लोकांक केन्नाच त्रास जाल्ले कडेन ना. आयज तूं पळयत 2012 सगळ्यो गोश्टी बंदच जाल्ले कडेन आसा. सो बारीक जो लोक आयज जगपाचो जो विशय म्हणटा आमी, जेजे खातीर बारीक बारीक धंदे आसा, हे धंदे आज खंयच गोंया भितर चलना आनी हे कित्याक चलना हे सरकारान तेजे विचार करचो. सो तूं हेवटेन आतां सपोर्ट करता आसतना खंयचो कोण आपलो मुख्यमंत्री आसतो हें तूं डिसायड कर ना? हो सपोज आतां आमी फाल्यां सकाळी इंडिपेंडंट सुद्दां केल्यार आमी जिखतलेच, नो डावट, हो विशय एक वेगळो आसा. फाल्यां ताणें काँग्रेस पार्टीन आमकां जर एप्रोच केलो कडेन आसा, आतां पर्यंत केल्ले कडेन आसा, आमचे जर पॉझिटिव्ह टॉक्स जाले जाल्यार फुडें वचपाक शकतले. तातूंत भितर आमचेय कांय विशय आसतले बाबा खंय तरी एक चेहरा तुमी दाखय दोळ मुखार, जेणे करून ना कोण जावचो असो तांची पार्टी ताणें ठरोवचें तें आमी सांगना. आतां पळय आमी कांय गोश्टी आमी काम केल्ले कडेन आसा, आमकां दिश्टी पडटा कोण बरें काम करूं शकता, पूण तें आयज हांव ओपन उलयना. म्हाका इतलेंच की काँग्रेस पार्टी जर तांचे भितर जात जायत आनी खंय तरी तांचे भितर चेहरा एक दिता ते जाल्यार फुडें खंय तरी अलायन्सा कोण फुडें वचूं शकता आमी. सो चेहरो जर दिना जाल्यार अलायन्स? चेहरो दिवपाक जायो अशें म्हाका दिसता, कित्याक 2000 फाटलीं जेन्ना इलेक्शन जालें 17 तेन्ना चेहरा दिलना म्हणून खंय तरी पार्टीचे भितर घुसपळ जालो आनी लास्ट शेवटचे सरकार बीजेपीन केले न्ही. ओके, 6 महिने उरल्या इलेक्शनाक, चूक करची न्ही इतलेंच, 6 महिने उरल्या इलेक्शनाक, तरी पूण एक आतां प्रश्न विचारता. फाल्यां तूं इंडिपेंडंट आयला आनी परत जर भाजपाचें सरकार घडोवपाचें जालें जाल्यार प्रसाद गांवकार? ना, हांव हाजेच सांग तुमकां सपोर्ट हांव आसता असोच ऑपोजिशनाक बसतलो. खुबश्या जाणांनी वचून देवाचेर सपोर्ट सोपूत बी घेतला की आमी करतलो. प्रसाद गांवकारान आयज पर्यंत म्हजी सांगेकारां विकले कडेन ना, हें बरोवन घेयात, तुमी कोट करून घेयात, कारण प्रसाद गांवकारान सांगेकारांक गेल्ले 5 वर्सां विकपाचो जितले फावटी ऑपोजीट आयले विकपाचें काम केलें ना. सो तांचे नाक कापून घेवन हांव कितें शेवटी म्हाका जिखून हाडटले म्हजी सांगेकार. सो त्या लोकांच्या आधाराचेर, त्या म्हाज्या भाव भयणाच्या आधाराचेर म्हाका फुडें वचपाक जाय. सो तो आधारस्तंभ तांची विश्वासान सकयल पडपाची म्हाजी तयारी ना, हें तुमकां क्लियर. सपोर्ट करचो ना? सपोर्ट एफर्ट करचो ना, फुडले फाटी करचो ना. ओके, अलायन्सा बद्दल कितें म्हणलें तुवें? काँग्रेसीन लोक एक कडेन येवचे आनी हें सरकार म्हणजे बीजेपीच्या विरुद्ध जेन्ना आसना आमी सगळ्यांक म्हणटा की बीजेपी सरकार नाका नाका, आनी खंय तरी आमचे लायक मायंडेड लोक एक टीम जावचे आनी तेणी काम करचे. लायक मायंडेड कोण येता भितर? ना फॉर एक्झाम्पल आतां 3-4 पार्टी उरल्या, एक म्हणा तुमी आमची गोवा फॉरवर्ड पार्टी आसा, सेकंड काँग्रेस जाली, तिसरी आमची एनसीपीची आसा. सो हे 2-3 पार्टीचे कोण मुखेले आसा तेणी खंय तरी एक कडेन बसचे आनी बाबा हेजे विरुद्ध आमी खंयचे पर्यंत वचूं शकता. सगळ्यांत MGP एक आसा, सॉरी MGP एक आसा. सो ह्या 4 लोकांनी एक कडेन येवचें आनी खंय तरी म्हणजे एक कडेन येवन ह्या लोकांक कशें भायर उडोवपाक मेळटा ह्या विचाराची विचार करता. आनी अलायन्साक सीट सांगेचे काँग्रेसीक दिवचे अशें म्हणपाक जाता, कांय हरकत ना. ओके, सो
अलायन्सच्या खातीर सध्या उलोवणी सुरू ना, फाल्यां अलायन्स जायना जाल्यार सुद्दां तूं काँग्रेसीच्या सिटाचेर जायना जाल्यार शेवटी आमी फुडें वचपाक जाय. काँग्रेसी तुका इतलेंच क्लियर करता की काँग्रेस जर तांकां जर पार्टीक दिसलें की प्रसादाक एक फावटी तिकेट दिवची जाल्यार तेणी जर दिल्या जाल्यार त्या सिटाचेर हांव निवडणूक लढटलो. अथवा जें म्हजें कार्य आसा त्या कार्याची कार्य पावती हांव लोकां कडेन घेवन वचून लोकां कडच्यान परत रिइंडिपेंडंट इंडिपेंडंट निवडून दिवपाची परिस्थिती म्हजे कडेन आसतली. ओके, दुसरें एक तुवें डिमांड घातलो की आपूण एसटीं खातीर रिजर्वेशन हें करा म्हणून शेड्युल ट्रायबां खातीर. हय, पयरच दिल्ले कडेन आसा. तातूंत आमी कळ्ळें की तुमचो एरिया हॅज गॉट 45% ऑफ एसटी पॉप्युलेशन, सो फर्स्ट रिजर्वेशन जातलें तुमचें. ऑलमोस्ट 4 म्हणजे 2011 सेन्सिसा प्रमाणे जेन्ना एसटीची आमची हें काडलें पॉप्युलेशन त्या प्रमाणे ऑलमोस्ट 4 जे आसा म्हणल्यार सांगे, केपें, प्रियोळ आनी नुवें हे 4 जे भाग आसा ते एसटी भितर समावेश करपाक. सांगे पयलो येता ना? पयलो फर्स्ट सेकंड आसा न्ही, 4 मेजर पार्ट आसा ते म्हणजे 12% प्रमाणे 4 मेजर पार्ट हे येता. 5 आमचो काणकोण लागता. सो हे सगळें तुमी करता की खंय तरी एसटी हे करून बाकीचे नॉन एसटी कॅन्डिडेट भायर पडा आनी आपल्याक मातशी सेफ जिकून येवपा खातीर. भारत देशाच्या जे म्हणजे आमकां संघटनेक आमकां संविधानाक जो हे आसा हक्क आसा तो हक्क आमकां मेळचो इतलेंच म्हजें मत आसा. अकस्मात जालें ना ते म्हणजे आमी सादारण हे जालें ना ते कितें आमकां भारत देशाच्या सगळे हेतूंक आज पळयलें जाल्यार सगळे कडेन जें आसा रिजर्वेशन तशा तशें सगळें दिल्ली कडेन आसा. फक्त गोंयाक एक एससी दिल्ले कडेन आसा, एसटी दिल्ले कडेन ना. सो एसटी बी मेळून दिवचो हें आमचें इतलेंच मत आशिल्लें. बाकीचे नॉन हांकां फुडें सरचें आनी तांचे तसो विशय आमचो ना. आनी हांवें सुद्दां म्हजे भितर केन्नाच अशी दोन भाग केन्ना केल्ले कडेन ना. हांव म्हजे सद्दां लोकांक पळयताना सगळ्यांक समानतायेन पळयलां, कोणाकच आमी वयर सकयल केल्ले कडेन ना. पूण सपोजली तांणी हें केलें, रिजर्वेशन दिलें जाल्यार एसटी नॉन एसटी वाले पयलींच भायर पडले. तूं तें कॅल्क्युलेटूय करता? हय हय, तें तुवें कॅल्क्युलेट केलां आसतलें. भायर पडटा, भायर पडटा. सो तुवें तें कॅल्क्युलेट केलां आसतलें. बसताना आमचें संविधान आसा तें जर आमकां मेळ जाता मेळपाक जाय तें मेळ जाल्यार तें मेळना जाल्यार कितें करता आसता तेका. जर संविधानान जर आमकां दिल्ली कडेन आसा जाल्यार तें मेळचें आमकां आनी तें मेळपाक फायल केलें म्हणजे चूक आसा हें तुमी सांगचें. ओके, प्रसाद गांवकर आमदार सांगेचो इलेक्ट जावन आयल्या उपरांत तुवें म्हटलें तेज्या उपरांत आमी सगळीं इलेक्शनां जिखल्या. पूण हांवें पयलें, आमी पयलें की ZP-च्या इलेक्शनान तुजो मनीस येवना, सांगे म्युनिसिपाल्टीन तुवें मनीस हाडूंक शकूं ना. हाव डू यूज जस्टिस ना? सांगे म्युनिसिपाल्टीक आमी पयलीं डायरेक्ट लक्ष घातलें ना. व्हेरी क्लियर सांगता. कित्याक घातलें ना? घातलें ना कित्याक जे लोक आमचे बसले कडेन शेवटी आमचेच लोक आनी तांचे भितर झगडी लावन घालपाचे आमकां ना. तांकां सांगलें जे कोण लोक येतात ते म्हाका हांव मान्य करता. पूण त्याच बरोबर सरकारान एक चूक केल्ली की जे आमकां भाग रिजर्व करपाक जाय आशिल्ले ते वेगळेच तांकां जाय ते पद्दतीन करून घेतले. आमी सुप्रीम कोर्ट पर्यंत म्हणजे त्या वेळाचेर आमी काँग्रेस पार्टी, आमची गोवा फॉरवर्ड पार्टी ह्या सगळ्यांनी आमी थंय बरोबर हे घातलें. हायकोर्टान सुप्रीम कोर्ट पर्यंत केस पावली आनी ते जिखून त्या भागांतले ते लोक जे कोण बसले आमचे बरोबर आसले ते लोक जिखून आयले. म्युनिसिपाल्टी आसची म्हणटा पूण सांगेचो आमदार आपली म्युनिसिपाल्टी काढून दुसऱ्याक दिता ना? दुसऱ्याक दिली आमी म्युनिसिपाल्टी. म्हाजे वटच्यान तुवच्या उलोवपी निदान 3-4 आमचे जे आसा काउन्सिलर आसा ते आसा. रुलींग सुभाषा कडेन आसा तशें कितें आसता ते रुलींग आसले जर तो फुडलो आमदार जातलो अशें फाल्यां तुका जिखपा खातीर ते मेळटले. म्हाका ते कशें मेळपा ते मेळटले ते म्हजे कारण म्हाका तुमी पयलोच म्हाका प्रश्न केलो पळय न्ही. स्ट्रेटजी म्हजे कडेन आसा कशी जिखपा ती भाजपा फुडटा. शेवटी म्हाका जिखपा जाय न्ही ती स्ट्रेटजी हांव जिखून घेतलो. ओके, देव बरें करूं तुवें वेळ दिलो म्हणून. हे आशिल्ले प्रसाद गांवकर. ते म्हणटा सद्या तरी ऑफर आसा काँग्रेसीची पूण आजून म्हणसर जॉयंट जावप काय ना हे आजून डिसायड जालें ना. पूण तांचो कल दिसता काँग्रेसी वटेन. ते म्हणटा की अलायन्स जावचे सगळ्यांनी, एकठांय जावन लायक मायंडेड फोर्सिसांनी इलेक्शन लढचें आनी इंडिपेंडंटूय उबें रावून आपूण निवडून येवपाक ते तयार आसा आनी इंडिपेंडंट निवडून आयल्या उपरांतूय ते भाजपाक सपोर्ट करचे ना. दीस इज वॉट युअर ते म्हणटा की परत भाजपाक आपूण सपोर्ट करचे ना. तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com वीच दीस एन्टायर प्रोग्राम इज प्रोड्यूस बाय www.goabyline.com वीच इज द प्रोडक्शन हाऊस वीच हॅज जॉईन हँड्स वीथ अस. कीप वॉचिंग अस.